बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. समिया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाच्या न्हू समियाच्या हजारपणांत हांव तुमकां स्वागत करतां. गावया गीत जेजू बऱ्या गोवळ्या जेजू स्वादीक बळ्या सर्गींत हांव तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. कंतार नंबर K3 पान नंबर 137 हिम नंबर K3 ऑन पेज नंबर 148. जेजू बऱ्या गोवळ्या जेजू स्वादीक बळ्या सर्गींत हांव तूं देवलो सोदूंक म्हाका आयलो. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो सोडनाका. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो सोडनाका. जेजू स्वादीक मोगा. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका येमकोना वारधरी पिसाय व्हडा जाली. पाठी म्हाका पळय पाटी म्हाका पळय घायान तुज्याली पळय घायान तुज्याली पळय नाणोन पवित्र रक्तान नाणोन पवित्र रक्तान दवर सदांच काळजांत दवर सदांच काळजांत. पाटी म्हाका पळय घायान तुज्याली पळय नाणोन पवित्र रक्तान दवर सदांच काळजांत. जेजू सर सुंदरा जेजू सर सुंदरा भोवदुलो भरतरा बोधुलो भरतारा सूर्या प्रास्पर चडीक सूर्या प्रास्पर झळे मोवा प्रासड रुचीक मोवा प्रासड रुची बक्षी सुखी समेस्त बक्षी सुखी समे कर तूं म्हाका कुरपेस्त कर तूं म्हाका कुरपे जातसी हें पैण काबार जातसे पॉयन काबार सासण सुख दी सरकार सासान सुदी दोन्ही हात वयर कर मागया सम्या लागी बक्षी सुखी समे कर तूं म्हाका कुरपे जातसे पॉयन काबार सासान सुदी सर्गीचो अनुभव जावन देवा लागी आमी मागया. हालेलुया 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 हर गाणी हो गुलाब तुका बाबा हर गाणी हो गुलाब तुका समिया जेजू हर गाणी हो गुलाब तुका पवित्र आमकां जिवीत दिल्ल्या पासून येदोळ पर्यंत राखल्या सांबाळल्या पासून सर पिडे शिडेंतले गूण केल्ल्या पासून आमची दुखां तुवें पसून काडल्याय आमकां बुजयलाय आमकां धैर्य दिलाय आमकां भरवसो दिलाय
आमच्या मोगाच्या मनशांक गावांत परगावांत खंयसर आसल्यार तुवें राखला आनी सांबाळलाय आवडतोसो उजवाड तुवें आमकां दिला आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घराण्याचेर आमच्या घराब्याचेर तुवें आशिर्वाद घालाय आमी हाती धरल्या हर एका वावराचेर आशिर्वाद केलाय हर एक आमची येवजण तुवें पता पावयलाय आमच्या विनवणे तुवें कान दिलाय आमचे मागणे तुवें आयकून आमच्या सैऱ्या देरांचेर आमच्या इश्टा मंत्रांचेर आमच्या वेपार वैवटाचेर आमच्या बेड्याचेर तुवें आशिर्वाद घालाय तुका जावं वर्ग आनी होगळाप ससनाच्या ससना तुका जावं महिमा अति उन्नती हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया मोगाच्या सम्याच्या हजरपणाक हांव तुमकां स्वागत करता सम्याच्या हजरपणांत पवित्र पुस्तकांचेर आमी नियाळ करया पवित्र पुस्तकांत आसा एक बूक मुणयो बूक म्हणून दॅट इज कॉल्ड द बूक ऑफ प्रोवर्ब्स तुमकां एक अवकाश आज पवित्र पुस्तक उक्त करूंक आमच्या कोंकणी पवित्र पुस्तकांत पान नंबर 1100 आमी काडया पेज नंबर 1100 आनी 61106 हांगासर मुणयो बुकांत 10वो अवसर आसा 19व्या वळेंतान 20 आनी 7 वळ पर्यंत आमी वाचया बूक ऑफ प्रोवर्ब्स कोंकणींत सबारपोटी मनशाक मुणयो म्हणटात सबारपोटी सांगच्यो संगती सांगण्यो वा मुणयो प्रोवर्ब्स ह्या मुणयो बुकांत जायती दैवीक जाणवाय आसा सर्गींची जाणवाय आसा सासाण जिविताची जाणवाय आसा त्या विशयांत आमी नियाळ करया चॅप्टर 10 वर्सेस 19 to 27 म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा जायतीं उतरां आसात थंय पातका वेण रावोंक जायना जायतीं उतरां आसात थंय पातका वेण रावोंक जायना आपले वोंट नियंत्रीत करता तो शाणो आपले वोंट नियंत्रीत करता तो शाणो प्रामाणीक मनशाचे वोंट आपुट्ट रुपें प्रामाणीक मनशाचे वोंट आपुट्ट रुपें नश्टाच्या काळजाक कांयच मोल ना नसत्यांच्या काळजाक कांयच मोल ना प्रामाणीक मनशाचे वोंट जायत्यांक पोसतात प्रामाणीक मनशांचे वोंट जायत्यांक पोसतात बुद्धीच्या अभावा वरवीं मुर्खांचो नाश जाता बुद्धीच्या अभावा वरवीं मुर्खांचो नाश जाता सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस्तकाय हाडता सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस्तकाय हाडता वावर ती कांयच वाडोवंक शकनात वावर ती कांयच वाडोवंक शकनात वायट करच्यांत मुर्खाक संतोष वायट करच्यांत मुर्खाक संतोष जाणवाय सोच्यांत शाण्या मनशाक संतोष जाणवाय सोच्यांत शाण्या मनशाक संतोष जे नश्ट भियेता तें ताचेर येता जे नश्ट भियेता तें ताचेर येता पूण जे प्रामाणीक मनीस आशेता तें ताका मेळटा प्रामाणीक मनीस आशेता तें ताका मेळटा वादळ आयले म्हणटच नश्ट नपैस जाता वादळ आयले म्हणटाच नश्ट नपैस जाता प्रामाणीक मनीस सदां काळ थीर रावता प्रामाणीक मनीस सदां काळ थीर रावता जशें सिरको दांतांक आनी धुवर दोळ्यांक जशें शिरको दांतांक आनी दोळ्यांक तशें आळशी ताका धाडटल्या मनशाक जशें आळशी ताका धाडटल्या मनशाक सर्वेस्वराची भिरांत लांब आवक दिता सर्वेस्वराची भिरांत लांब आवड नश्ट्यांची वर्सां मोठवीं जातेलीं नश्टांची वर्सां मोठी जातली भोवमोगाच्यानो मुणयो बुकांत कितली जाणूय आसा न्ही गे तुमी येदोळ पर्यंत उक्त करून जाल्यार म्हाकाच्यानो आजच उक्त करून निर्धार घेया आजच वाचूंक आराम करया आरामात हावन अखेर पर्यंत आतां आमी समयाच्या हाजीरपणान म्हाका चड आनी चड समयाचो अनुभव आमी जोडया देखून गावया गीत समयाचें नांव आमी गावया समयाची स्तुती करया H43 ऑन पेज नंबर 93 H43 पान नंबर 93 समयाचें नांव आमी गावया समयाची स्तुती करया सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावाक महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया कितलें बरें नांव ताचें सोमियाचें नांव सगळो लोक गाजता ताका सगळ्या गांवान गांव
संसारार ताचे नाव सदां सदैव जाव रसला म्हाका वाकणून देखून गायता हांव कितले बरें नाव ताचे सोमियाचे नाव सगळो लोक गासता साका सगळ्या गांवान गांव संसारार ताचे नाव सदां सदैव जाव रसला म्हाका वाकणून देखून गायता हांव सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सोमेस्ताक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्ताक गूण केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जीवन केल्लें पविताचें नांव सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवी दिल्लें नांव सोमेस्ताक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्ताक बरें केल्लें वर्तें ताचें नांव मेलेल्यांक जीवन केल्लें पविताचें नांव सांडून गेल्ल्या पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया संसारात समाधान हाडून दिले नाव सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिले नाव काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिले नाव पातकातावन सुडका दिवन बाचाव केल्ले नाव संसारात समाधान हाडून दिले नाव सगळ्या लोकांक स्वताची वाट दाखोवन दिले नाव काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिले नाव पातकातावन सुडका दिवन बाचाव केले नाव सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा देव स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया हालेलुया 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 गान गहुगळा प्रकाश वेचे तुका तुझे तुका रथान तुका बोधवी तुका महिमा तुझ्या हजारपणान आमकां संतोष आसा सोम्या तुझ्या हजारपणान आमकां बरी भलायकी आसा सोम्या तुझ्या हजारपणान आमकां धैर्य आसा सोम्या तुझ्या हजारपणान आमकां उजवाड आसा सोम्या तुझ्या हजारपणांत सर आशिर्वाद आनी बेसांव आसा हालेलुया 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 सम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाच्यान तुमकां हरी एकल्यांक सम्या जेजूच्या हजारपणाक हांव स्वागत करता ताच्या हजारपणांत मोगाच्यान देवाचें घर आमी बांदया देवाचें घर आमी बांदता आसतना आमचें घर मोगाच्यान देवूच बांदता कालच एका भयणीन म्हाका फोन केल्लें मेबल म्हणून डॉल्फी सांगता ती म्हाका म्हणटा भोव पयस सक्रामेंतांतच्या आराधनांत हांव वांटो घेतां थंयसर म्हाका भोव पयस सक्रामेंतांत म्हाका सम्या जेजूचें रोपणें दिसलें आनी ती म्हणटसून म्हणटा फादर तुमी त्या पवित्र केल्ल्या उंड्याचेर सम्या जेजूचें रोपणें बीन रायतात की हांवें तशें आनी तिका म्हळें आमी पवित्र करचो उंडो
बेसपांच्या घरांत जावन हाडसो ताचेर थंयसर IHS म्हण बरयलां आनी खुरीस आसा पूण समियाचेर रोपणें ना. पूण त्या भयणीन म्हाका म्हळें तिका आनी तिच्या पतीक त्या भोवपळी सक्रामेंतां समियाचें रोपणें दिसलें. 12 जाणांनी म्हाका म्हळां भोवपळी सक्रामेंताच्या आराधना वेळा विशेश उजवाड दिसलो, परचड दिसलो, सर्गींचें दर्शन जालें, मरिये मायेक पळयल्या बरें जालें, सांत भक्तां पळयल्या बरें जालें आनी विशेश तरान देवाच्या हजरपणाचो अनुभव जालो. खंडीत जावन मोगाचें न्हू भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वामी जेजू खरोच हजर आसा. आपल्या कुडीन आनी रक्तांत, आपल्या देवपणांत आनी मनशापणांत संपूर्ण तरान तो हजर आसा. आनी कोरिंथकारां बरयलें पत्र, दुसरें पत्र, पहिला वस्तर 9वी वळ म्हणटा आमी आमचेरच पातयेना बगार मेल्ल्यांक जिवंत केल्ल्या सर्वेस्पर देवाचेर आमी पातयेता. आनी समिया जेजूनच आमकां म्हळां मार्काच्या वांजेला 9व्या वस्त्रांत 20 आनी 3 वळीर साध्यगी सतमंतल्याक सर संगती साध्य जावन आसात. आज सांत मार्ताचें फेस्त आमी करता. सांत मार्थाक समिया जेजून म्हणलें जो हांवच्या वांजेलांत 11व्या वस्त्रांत 40व्या वळीर तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतली. तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतली. तिजो भाव मरोन 4 दीस जाले, तिच्या भावाचे कुडीक घाण पडलेली, तरी समी जेजू लाजराक जिवंत करता. मार्थाचो भावार्थ, मरियेचो भावार्थ, थंयसर आसल्या जेजूच्या पाटलादारांचो आनी जुदेवांचो भावार्थ. समी जेजू जिवाळ करता आनी मेल्ल्याक जिवंत करता. आमी पातयल्ल्या वेळार आमी वर्ती अजापां विजमीत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. हांव बॉम्बे बोरिवले गेल्ल्या वेळार थोड्या वर्सां पयलें थंयसर म्हाका म्हळें हांगासर एका घरांत चपाती करच्या त्या लाटण्याचेर, त्या मणयेचेर, लाटण्याचेर आनी मणयेचेर समिया जेजूचें रूप म्हणें थंयसर पिंजरायल्या बरें जालां. व्हड अजाप सकट थंयसर वेतात म्हणून म्हाकाय थंयसर आपण व्हेलें. थंय गेल्ल्या वेळार हांवें म्हळें तें कोणें पळयलें तें दर्शन तांकां म्हाका दाखय, तांचेर उलोवंक आसा. ना फादर तुमी पयलीं ती मणय पळया. या तो लाटणो पळय. हांवें म्हळें मणय पळोवची गरज ना, लाटणो पळोवची गरज ना, म्हाका त्या व्यक्तीक दाखय. कित्याक मोगाचें न्हू भोव पयस सक्रामेंतां समिया जेजूचें रोपणें पळोवचें वर्तेनी. या थंय हांगासर अजापां विजमितां पळोवची वर्तेनी. अजापां विजमितां जायते जाणां जाता. थोड्यांनी म्हाका म्हणलें आसा व्हड हांगासर एकली भयण आसा थंय मुंबयतच म्हाका म्हणलें जावन आसा तिच्या हातार स्टिग्माता आसात. हांवें विचारलें जावन आसा हातांचेर स्टिग्माता येवचें व्हडलें न्ही, पूण त्या भयणीचें जिवीत कशें आसा, त्या भयणीचें जिवीत बदल्लां गी. स्वामी जेजूक मार्ता आपल्या घरा स्वागत करता. तिचें जिवीत, मरियेचें जिवीत आनी लाजराचें जिवीत, तेगांयचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलता. समिया जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत तेगांयनी वर्ते कस असले मरियेन, मार्तान आनी लाजरान तांकां एका बोटीचेर दोणीचेर बांदून तांकां कोडी ती दोण नातल्या तसल्या परिस्थितींत दर्या मदें सोडलें. खंय एका त्या कुद्रार वचून पावले. थंयसर तांणी सुवार्ता परगट केली. दोगदणी कश्ट तांकां मेळ्ळे, तरी अखेर पर्यंत ती तीर रावली. मरिये आनी मार्ता विशेश समर्पीत जिणी येतात. लाजर सुवार्ता परगट करून उपरांत त्या गांवचो बेस्प जावन अखेर पर्यंत सुवार्थाक साक्ष दिवन तो मरता. आमच्या जिवितांत अजापां विजमितां अनुभव करचें वर्तेनी ताचे उपरांत आमचें जिवीत कशें बदलता तें चड गरजेचें. स्वामी जेजू म्हणटा जो हांव जेवांजेलांत 14व्या वस्त्रांत 14व्या वळीर म्हज्या नांवें तुमी कितेंय मागल्यार म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितलो. कितेंय तुमी मागा, येदोळ पर्यंत तुमी मागो ना, तुमी मागा आनी तुमी घेतल्याच. आमी कितें मागा जाय इसाया प्रवादीच्या बुकांत 65 वस्त्रांत 20 आनी 1 वळीर देवाचें उतर आमकां म्हणटा तुमी म्हाका घर बांदतल्यात पूण हांव तुमकां घर बांदून दितलो आनी त्या घरांत तुमी सदांकाळ रावतल्यात. सामुएल प्रवादी सयत देवाक एक घर बांदूंक आराम करता आसतना सामुएल प्रवादीक देवाचो ताळो येता. थंयसर सामुएलाच्या 2ऱ्या बुकांत 7व्या वस्त्रांत 11व्या वळीर तूं म्हाका एक घर बांदूंक आशेताय की हांवूच तुका एक देवाचें घर बांदून दितलो. देवान आमकां ताचेंच एक घर बांदून दिलां. स्वामी जेजू क्रिस्त थंय स्वामी जेजू क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसाराक आयलो आमकां एक घर बांदून दिवच्या खातीर. कुर्सार तो मरता आसतना ताणें उसारलेलीं तीं उतरां सर संपदलें, इट इज फिनिश्ड. कितें संपदलें? आमकां एक देवाचें मंदीर जावन बांदचो वावर स्वामी जेजून तें संपयलो. देखून सांत पावल आमकां म्हणटा कोरिंथकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्त्रांत 16व्या वळीर तुमी जावन आसा देवाचें पवित्र मंदीर. 6व्या वस्त्रांत 19व्या वळीर परतून तो म्हणटा तुमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नेणान गी.
वर्ते मोल दिवन तुमकां मोला घेतलां. कसलें मोल? सोमी जेजू खुर्सार मरोन ताच्या आमोलीक रगतान आमकां ताणें धुवन नितळ केलां. अशें आमचें जिवीतच देवाचें मंदीर जाय जाय. देखून आमी कितें पातये जाय? आमी पातये जाय देव म्हजो मोग करता. सोमियान जेजू क्रिस्त थंय ताणें म्हजो मोग केला. देखून सोमियान जेजून आमचो मोग करून खुर्सार तो मेला. आमच्या पातकांच्या बोगसाणें ताणें आमकां दिलां. देखून आमकां आमच्या पातकाची शिक्षा ना, बगार आमच्या पातकांतावन संपूर्णपणान सुटका आसा. पातकाच्या शिक्षेतावन पातकाच्या शिरापातावन आमकां सुटका आसा. देखून आमचो मोग करून आमचे खातीर जीव दिला त्या सोमिया जेजू क्रिस्ता खातीर आमी जियेल्या वेळार आमीच देवाचें जिवे मंदीर आमी जाता. देवाचो पवित्र आत्म्याच्या काळजांत वस्ती करता. माथ्या थावन पांयां पर्यंत आमच्या कुडीचे हर एक विश्वे, आमच्या जिविताचे हर एक संगती सोमयाक साक्ष दितात आनी सुवार्ता प्रगट करतात. तर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. वादोळे दांपी आनी नियाळ करया. देव म्हाका तुका एक पवित्र मंदीर करूंक आशेता. देवूच तें बांदता. त्या मंदिरान देवूच वस्ती करूंक आशेता. म्हजे सांगाता तुजे सांगाता. आमच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काडटा. आमी ताची भुरगीं जातले आनी तो आमचो देव. देखून ह्या घडी आमकां आमी समयाक समर्पण दिवया आनी समया लागीं म्हणया, नवें कर समया, नवें कर समया म्हजें जिवीत. नवी कर म्हजी कूड, नवी कर म्हज्या कुडीचे हर एक विश्वे. आमच्या कंथाराच्या बुकांत कंथार नंबर B2, पान नंबर 30, पेज नंबर 30, हिम नंबर B2 हांगासर उक्ते कर समया म्हणून आसा. आमी कवया, नवें कर समया म्हजें जिवीत. नवें कर सोम्या वोट तूं म्हजें. नवें कर सोम्या वोट तूं म्हजें. अर्गां तुका दिवूं महिमा तुजी गावूं. नवें कर सोम्या वोट तूं म्हजें. नवें कर समया कांत म्हजें. नवें कर सोम्या कांत तूं म्हजें. नवें कर सोम्या कांत तूं म्हजें. ताळो तुजो आयको खुशी तुजी समजो. नवें कर सोम्या कांत तूं म्हजें. सोमी जेजू आमचे दोळे नवे करूंक आशेता. जेजूक सांग, जेजू आपड म्हजे दोळे आनी ते नवे कर. नवें कर सोम्या दोळे म्हजे. नवें कर सोम्या दोळे म्हजे. उजवाडावें पळोवन सोभाय तुजी देखो. नवें कर सोम्या दोळे म्हजे. आमच्या सोम्या जेजूक आसात जालें कितेंच ना मोगाच्यान. देखून सोम्याच्या हजारपणान जें कितें तुका जाय तूं मागोन घे. मागा आनी तुमी घेतल्यात. पूण तुमी मागता आसतना पयिल्लें तुमकांच तुमी सोम्याक संपूर्ण तरान समर्पण दिया. तुमच्या कुडीचे हर एक विश्वे सोमी जेजू पवित्र करून दी, नवे करून दी. देवाच्या रासाची हातेरां करून दी. तुमचे काळीज आनी तुमचें मन, तुमचे कुटुंब आनी तुमचो वेपार वैवट तुमी करचे हर एक संगती सोम्याक समर्पण दिया. ह्याच वखदां आमी देवा तें संतोष पावया. आज जो कोण जन्म दिवस बर्थडेज सेलिब्रेट करन आसात, तुमकां सगळ्यांक हांव हॅपी बर्थडे म्हणून विश करता. तुमचे दारार देवाची आशिर्वाद हांव मागतां. कार्लटन सिक्वेरा 4व्या वर्साचो जन्म दिवस आचरशिता. कॅलिना निकोल सुवारेस बँगलोर. कॅरोलिन डिसिल्वा कारगर. डोनोवान एबल करवालो कुलशेखर. लिंडा डिसिल्वा दुबय. ॲशल डिसोजा मँगलोर. फिलोमिना डिसोजा मँगलोर. जिविताचें देणें दिल्ल्या पासत, जिवितांत आमकां ह्या कोरोना व्हायरस खरगतां निवारलेल्या पासत आनी आमी मागिल्लें आमकां दिल्ल्या पासत ह्या भोवपळी सक्रामेंताच्या आराधन वेळार आमच्या पैकी 7 जाणांक देवान विशेष दैवीक अनुभव दिला. देखून आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. हांगासर थोड्यांनी तांचे अर्घ आनी होकलाप दान दिल्यात. प्रशांत आनी जॉयस रचकिर्ना,
ज्योति डी अल्मेडा बेंगलूरू, ऑस्वर्ल्ड डिसोजा अमरनाथ, फ्रांसिस डिसोजा वालेन्सिया तांचे सगळे मेळोवन देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया, अर्घ आनी होकलाप तुका अब्बा बापा, अर्घ आनी होकलाप तुका बाबा, अर्घ आनी होकलाप तुका पवित्र आत्म्या. अर्घ आनी होकलाप तुका पवित्र आत्म्या. मोगाच्या विविध त्या खातीर आमी मागया. आश्विन आनी क्रियोटल तांच्या त्या खातीर मागया. आश्विन आनी क्रिस्टल हांच्या त्या वचत मागया. अनिल आनी शाली, आन्ना मारिया बेलतंगडी तांच्या त्या खातीर आमी मागया. मिस्टर ग्रेशियन म्हणलो क्रिटिकल जावन आसा, विशेष रितीन पिडेंत आसा, ताच्या पासत आमी मागया. एडीथ मर्लिन पिंटो ताच्या पांयांचे हाडांचें ऑपरेशन जालां, तें संपूर्ण तरान गूण जावच्या खातीर मागया. विशेष पाठ दूख आसा, प्रमिळा दामासकट्टे तिणें गूण जावचे पासत मागया. आनिसा ब्रेस्ट कॅन्सर जावन कश्ट जाता, तिणें गूण जावच्या पासत आमी मागया. ग्लॅडीस बोरिविली ती संपूर्ण तरान बरी जावच्या खातीर मागया. कॅन्सर पिडे वरवीं एसिडिटी, आल्सर्स, कॉलन कॅन्सर, युट्रसाचे गर्भाचे समस्ये, ओव्हरियन समस्ये असल्या पासत मागया. भुरग्यांचे धेणे नासल्या पासून मागया. लैंगीक अस्कतकायेतान कश्ट जाल्या पासत आमी मागया. पांय दूख, दोबराखांडी अस्कत जाल्यात, चलोवंक जायना. 12 जाणांक सैरीक जावना तरणाट्यांक, तांचे पासत आमी मागया. आमी जाणा आमच्या मोगाच्या मनशांची गरजो मादनी सगळ्या संवसारार दुबळीकाय आसा, तत्वार आसा, काम ना, प्रमोशन ना, थोड्यांची परीक्षा जावना, थोडी वायट सोयाक वळख जाल्यार 12 जाणां ह्या दिसांनी जीव घात करनासात, देदेस्पर जाल्यार समेस्त पासत आमी काळजान जावन आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. 12 जाणां मोगाच्यान मरण पावल्या सगळ्यांचे आत्मे साल्वास जावच्या खातीर मागे ह्या दिसांनी थोड्यांची मरणाची रीत करूंक जावना. मोगाच्या मनशांक मरणांत हजार जावंक जावना. तसल्या कुटुंबां दुखेस्त कुटुंबां समियान बुजोवच्या खातीर मागया. मार्ताचें कुटुंब लाजराच्या मरणांत समियान जेजून बुजयलें, तोच जेजू तांकां बुजोवं दी. आमी मागया. देवादीन सेव्हरीन फ्रांसीस डिकोसा दामास्कटे, देवादीन एलिझा कार्डोजा केमतुरू, देवादीन अलन रस्किन्ना पुलकत्यांतल्या आत्म्या पसंत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पुलकत्यांतल्या आत्म्या पसंत मागता. शांती नोरोना कुवेट, देवादीन क्रिस्टिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोलू, देवादीन सिसिलिया पिंटो, देवादीन रॉबर्ट कुटिन्ना सिद्धापूर कुर्ग कुटुंबां चल्लेल्या मलगड्या पासत मागता. लिना आल्फ्रेड मार्टीस बेंगलोर कुटुंबांत चल्लेल्या मलगड्या पासत मागता. जोसेफ आनी कुटुंब दोंबिवली कुटुंबांत चल्लेल्या मलगड्या पासत मागता. रॉबर्ट कुटिनो आनी कुटुंब दोंबिवली, देवादीन विक्टर सिक्वेरा आलिपादे, देवादीन फ्रांसीस मातेयास पेजार, देवादीन जाल्ल्या कोवीड जावन सरलेल्या आत्म्या पासत मागता. सुनीता कुटिनो डोंबिवली, तशेंच रोड्रिगस डिसिल्वा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या पासत मागता. जेफिनर डिसिल्वा वासई, देवादीन जेम्स मंतेरो थाने, देवादीन मिंगेल मातायास किन्नीगोळी, देवादीन स्टेल्ला मातायास किन्नीगोळी, देवादीन लाजरस मातायास किन्नीगोळी, देवादीन बोनिफेस कुटिना आनी कुटुंबांत सरलेल्या मलकड्या पासत जारिगे कट्टे, देवादीन मार्सेल डिसोजा बोळकुंजे, देवादीन एंजेला डिसोजा बोळकुंजे, देवादीन चार्ल्स डिसोजा बोळकुंजे, देवादीन जोसेफ डिसोजा बोळकुंजे, देवादीन जुआना डिसोजा बोळकुंजे, देवादीन लॉरेन्स फेर्नांडीस बेल्डूरू, देवादीन स्टॅनली डिकोना बेंदूरू, देवादीन फ्रांसीस आनी रोजिना डिसोजा मँगलोर, देवादीन अँटनी कास्तेलिनो पांगळा, देवादीन फिलोमिना गोडिनो सांताक्रूज, देवादीन चार्ल्स डिसोजा मँगलोर, देवादीन जॉन सिल्वेस्टर वाज संकल्करिया किरें पुलकत्यांतल्या सर आत्म्याच्या बाच्या वसती आमी मागया. म्हाका आमकां जाता जाल्यार आमी देमी घालया. देमी घालून समियान जेजू लागीं आमी मागया.
प्रवेश गीत आम्ही गावया देविकायन बुकान तावनु गीत संको ये 14 5 संको 20 आणि 4 मंदिरात तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गींच्या तुवे केल्या सरुकारा अर्घा पाठवून कायल्या उतर तुझे ऐको जिनी आमची बोलू जीवन तुझ्या वाटो घेऊन ससांजिरी जोडून मंदिरात तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गींच्या तुवे केल्या सरकारा अर्घा पाठवून कायल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचं एक व तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. ख्रिस्त देवाच्या मगाळ भावानो आणि बहिणीनो, आज इगजमता भगवान माताचे स्मरण करता. जेजूच्या मेसावांत सबार जण वांटेले जाल्ले. सबार दादले स्त्री जेजूच्या मेसावांत वांटेले जाल्ले. तांचे पैकी मार्ता एकली जावन आसली. तिची बहीण मरी आनी भाव लाजर. ती जेजूक मोगाची जावन आसली म्हूण आमी वाचता सांजो असो वांजेल 11 अध्याय 5 वोळ. चरित्र आमकां सांगता जेजूच्या मरणा आनी पुन्हा जिवन उपरांत विशेष जावन स्वर्गारोहणा उपरांत मार्ता आपल्या भावा लाजर सवे मार्सेलियोस म्हणल्या गांवांत वेता आनी थंयसर वचून जेजूची सुवार्ता ती प्रगट करता. आनी निमाणे थंयचें ती मरण पावता. आमकां सोमेस्तांक जेजूच्या मिसावांत वांटेर जावंक आपोवन जेजून दिला. जेजूचें मिसांव आमच्या दिसपट्टे जिवनांत बऱ्या तरेन आमी करूंक ना जाल्यार देवा लागचें आमी भुगसाणे मागया आनी ह्या पवित्र रितीन पवित्र बरी वांटेर घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया. संगत आमी म्हणया हांव पातकी सप्ता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसलम्या सांगता मना चिंतून तना विसरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायती पातक्यां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पुस्तकांत अवकार मरये सगळ्या दिता भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्ठ देवा लागीं विनंती करात म्हणपाक मागता. सर्पदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. सर्पदा ससनच्या देवा तुझ्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका संस्कार सन्मान करून भगवान मार्तान तुका फावो केले. तिचे देख घेवन आमी तशेंच हर मनशा सगळ्यांची जग देखूंक सुसुडायेन तुजी सेवा करूंक अशें सर्गात तुजे माय बंद स्वागत करूंक जणूक आमकां फावो कर.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे स्वयं पवित्र एकपरांची येता आणि रसवड सलयता ससनच्या ससना जुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनातल्याक देवाची वळखूच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हातूंत आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांतलें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयिल्ल्यांत. मोगाच्यानो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला, हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हणून आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमी देखला आनी परगट करता ह्याच विशांत. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हणून वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. अशें देवाक आमचेर आशिल्लो मोग कसलो म्हणून आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देवाचें उतर हें देवाची बरोबकार. सोमी देव मुझ्या घरा आयलो, रायसरगी सो मोजो इश्टालो. सोमी देव मुझ्या घरा आयलो, रायसरगी सो मोजो इश्टालो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो, जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो तुजे थंय संतोश्ट. सोमी देव मुझ्या घरा आयलो, रायसरगी सो मोजो इश्टालो. सोमी देव मुझ्या घरा आयलो, रायसरगी सो मोजो इश्टालो. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. शहराचे सबार जुदेव मार्था आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्था ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली.
पूण मरी घरास रावली. जेजूक पळयवन मार्थान म्हळें, सोमया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातुल्लो. पूण आतां जाल्यारय देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाणे दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सासणाक मोराचो ना. हें तूं सत म्हणटाय? तिणें जाप दिली, हय सोमया, संवसारांत येवचो आसलेलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत म्हणटां. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देव म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, मनीस जावन जल्मल्या हर एका मनशांक सबा तरांचे बे आसात. ह्या बे पैकी एक बे जावन आसा मरणाचे बे. कोणाकच मरूंक नाका. कोणाकी मरूंक जाय म्हूण चिंतून आसल्यारी, हांव मरणाक तयार आसा म्हूण चिंतल्यारी भोगल्यारी ताचे ती एक निमाणी एक आशा आसा, म्हाका एक बरें मरण मेळचें म्हूण. आमच्या कुटुंबांत आमची मोगाची कोणी मेली जाल्यार जावंक पुरो आमच्या मोगाची आवय बापूय, घोव या बायल या भुरगीं आमकां बेजार जाता. आमी दुकान बुडटांच. थोडे चिंतेक पुरो आमचें जिवीत हांगासर व्यर्थ आनी मुखार जिवनचें व्यर्थ. हांगासर आमचें सगळें जिवीत आखेर जालें म्हूण चिंतूंक पुरो. असलेच घडीत आयच्या वंजान आमी आयकलें, मार्ता आनी मरी हांचो एकलोच भाव लाजर मरण पावलो. भोव मोगाचो भाव मरण पावलो. जेजूचोय तो मोगाचो, कित्याक जेजू त्या कुटुंबाचो मोगाचो जावन आसलो. लाजर मेलो म्हूण आयकून शहराचे सबार जण मार्ता आनी मरीची कडेन येतात. तांकां बुजावण दिवंक जेजू तेंचेर वता. न्हय केवळ बुजावण दिवंक, तांच्या जिवितांत एक बरवसो दिवंक, एक नवो बरवसो दिवंक, तांच्या जिवितांत एक नवी दिशा दिवंक. आमच्या कुटुंबांत असली परिस्थिती येता आसतना तोच जेजू आमच्या थंय येता, आमच्या कुटुंबांत येता एक नवो बरवसो दिवंक, आमच्या जिवितांत एक नवी दिशा दिवंक. आयच्या वंजनांत आमकां दोन भवार्थीची सत्ता उगडापेट जातात. पयलें जावन आसा मार्तान सांगली ती उतरां, तूं जावन आसाय क्रिस्त, तूं जावन आसा देवाचो पूत आनी हांव ते सत म्हणटां. तूं जावन आसा क्रिस्त देवाचो पूत आनी हांव ते सत म्हणटां. तेच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, देवान संवसाराच्या सोडून पासत आपल्या एकाच पुताक ताणें पाठयलो. आपल्या एकाच पुताक ताणें संवसाराक धाडलो. आनी जो कोण ह्या पुताक वळखता देव ताचे तें जियेता आनी तो देवा तें जियेता म्हूण आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. आनी दुसरें भवार्थीची सत्ता जावन आसा जेजूची उतरां,
हांवच जिवंतपण हांवच पुन्हा जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका आसत म्हणटा तो मेल्यार जियेतलो वय म्हज्या मोगाळ बाबान आनी भयणीनो ह्या संवसारान असले हर एक जिवी मरोंक आसाच पूण ते मरण केदार येता म्हूण आमी नेनाव त्या देखून त्याच जेजून आमकां तो नवो भरवोसो आमकां दिला त्याच बाबतींत आमी जिवेया आनी सुमयाचे मिसावांक आमी फुडें सरया कशें मार्थान सुमयाचें मिसांव फुडें व्हेलें तशेंच आमी त्याच सुमयाचें मिसांव फुडें व्हरया आमकां जर देवाची कृपा ह्या मिसाच्या पर्यंत आमी मागून घेवया आमीन कणिकेचें गीत दैवी गायन बुकांतावन D10 पानसंको 2.5 पेज 42 D10 तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हरसिता कृष्णा रंगाळ उतरांनी तुका वंदिता संतोष भरीत काळजांनी कानी कांदिता उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची कानी तुगे आशीर्वाद घालदयेन तुगे तिचे सोवे आमकां सुगे म्हज्या बाबा भयणीन म्हजें तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मंतस जावन मागात तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकनी मेमेक आमच्या नक पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घे बापा भगेवन मारतास उगडास करून तुजे मेमेचे मनाक हो वखण जाचें आमी तुका नम्रतायेन भेटयता जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मनवाली तशी ह्या बलिदाना बराबर आमची जिविताची सेवा तुका म्हणो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सपुदनच्या देवा सर्व कडेन सर्व ते जेजू क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो दिसांनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगणांच्या दादल्या बायल्यांनी उपजोवन दर एका काळार तूं ताची सुपयत सभा नव्या बलान सपोर्ट करताय तुज्या विश्वासी मोगाची तूं तांकां साक्षी करताय तुजे सोडून सफल आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची तेग आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदर दितात निरंतरी देखून सगळ्या आदिता आनी भक्ता संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबार असो सर्वेस्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरंच तूं पवित्र तुवें सगळे पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्वान ही देणे पवित्र कर म्हूण मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत आपल्याच कुशेन कसपण सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोट तुमचे पासो समर्पणची
त्याच बरी जेवण जातच त्याने कास घातली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे, तुम्ही समेस घेयात आणि हांटले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्यान ससनी करायचे हे रगत पदकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस मनशा पसत वरवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bawartas good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आणि हो जिविताचो उणोवन सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा कर आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रगत सवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा आख्या पृथ्वीचे विस्तारिल्ल्या तुज्या पयस उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा, पेटा पाऊल आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या अजकी वर्गा बराबर तिका प्रित्मगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोस धरून ती आमच्या भावा भयणची काकूत कर. तांकां तुजे म्हणल्यार समेस्तांक तुजे परचड मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दाय करून मागता. आमकां मेळी देवाची माय संगाती भगवन धर्मता आनी सर्व काळी भगवन मार्ता, संत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ फर्नांडेस आनी येसूचे मार्तीर तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूतन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरंदाची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकयले प्रार्थना दीर्घवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसार आमचा. आमचो दिसपतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमची शिकयल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्पुरा सर्व वायटांतले आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्त येणे बरोशा आत्रतेले आमकां तुजे उदार काकोदी सिरपतकांत सुरय आनी सर अकादांतली वाटय. इतिहास बोडकी प्रतिभानी महिमा तुझी सत्याच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या भवरतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमाय तुका शांती दी आनी गोडा सांबाळ. तुमची येताय आनी रोजर सलयत करताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसो. मोग आसूं आनी एकवट आसूं गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शिले संसाराचे पाप करता ती शिलेच्या जीवना आपिलान ती सुभागी. सुमिया तुमची तुमची म्हाका पावना पूण म्हाका आपले केम केले. कुंगाराचे गीत गीत संको E8 551 पेज 51 E8. जेजू तू ये काळसा, तू ये
ऐकूये तुझे समोर आयल्या तुकारातून गावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये तू जाऊन असाय उजवा काळो पयस जाऊन डावसो मोरना काळोक निवरा आमा जीवला बोसो भुजवाड फाकर जीवित लाभन सर्गी निवासाक पावन भुजवाड फाकर जीवित लाभन सर्गी निवासाक पावन Atregaच्या कुमगाराच्या मागणे मोगला जेजू मोगळा जेजू तम बपवित सक्रमेंतांत सक्रमेंतांत खरंच तू हजार आसा म्हण हांव पात येता हांव सर वस्त प्रास तुजो सट मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंत घेवंक साध्य तरी हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजें तावन जेजू तुजें तावन केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका कितें सगळें वेगळें आसा जावंक तूं म्हाका सोडी नाका आमेन आमीन प्रार्थोया बोमोगोळ बापा ह्या यज्ञांत तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रक्तांच्या जेवणा वरवीं आमचे काळीज अदीक चंचल वस्तू तावन मेकळें करूंक आनी गरजे एकल्याच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवर आमकां बोल दी आनी भगेवन माताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याक आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा कर ससनच्या महिमेन दिवपाक जावं आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोबे असो आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयान क्रिस्तच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा देवाचे वडुका किसंको G1 पांचंको 7 आणि 8 क्रिस्ता संगी समको या संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणे सागदिया क्रिस्त्राया अंकारावर जल्ल्या संसार क्रिस्ता उजवाड पांकोया क्रिस्ता उजवाड पांकोया सांडून पेल्याक पावू संगडी जावं वावुरया आदर जिणेक हे धर्माच्या सोडवून दारांतय हाडया क्रिस्ती मौल्या तत्वाद्वारी संसार नवो बांधूया क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरां करणे सागदिव्या क्रिस्ताया मोगाळ पुता सोवे हांव पार मरी आशिर्वाद आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या दुस्मनांते बापाचे पुताचे आनी प्रगतीचे नांवे आमेन